August 31st is the third deadline. तेका आतां तेका हुंयच्यान दाखोवने कळना. सो दिस इज ही आमकां एक संदी सगळे रापण करपाक जे 200-500 मिटरांचेर रावता तांकां एक संदी सगळे एकवटान रावन आमी आवाज उडोवंक जाय. हो प्लॅन बेगीन ताबडतोब करा म्हूण आनी आमची घरां त्या प्लॅनाचेर घाला म्हूण. हे सगळी जमीन तर दिल्लीवाल्यांक गेली जाल्यार आमची भुरगीं खंय आमचे भुरगे भायर गेले म्हणटात. बेश्टे वचोंक ना ते. तुम्ही आमची जमीन सगळी व्हरोंक सोदतात आनी सगळे आमची गोंयची मातयेचेर आहा. भाव भयणांनो, माती जाल्ले आमी मातयेक वयतले देखून आमी आमची गोंयची माती ही प्राय आनी हे माड आनी बांय सगळे आमी सांगूंक जाय. आनी हांव मागता सगळे घुमटकारांक बागानसान सारके शिकेरी पासून सगळे एकवटान रावया आनी हे CRZ 2018 हा ते काडून घेवपाक. हे 2011 हा तातूंत सगळीं कामां जातात करूंक जाता जाल्यार. काँग्रेस म्हणटा CRZचे इश्यूचेर मुख्यमंत्र्यान जनसुनावणी घेवची. सो हे प्रायवेटायझेशन जावचें न्हू. गोंय हे आमचें गोंयकारांक उरचें, आमच्या फुडले पिळगेक हें गोंय उरचें. ही गोंयची जी संस्कृताय आसा, गोंयचे ज्यो बीच आसा, आमचे सँड ड्युन्स आसा, आमची झाडां माडां हे सगळें आहा तें वांटोवंक जाय. आनी हें वांटोवपाक काँग्रेस पार्टीन गोवन्स अगेन्स्ट CRZ 2018 हाका पाठिंबो दिला. कित्याक काँग्रेस पार्टी मानता की गोंय राखोवंक जाय आनी गोंय आमच्या फुडल्या भुरग्यांक हें गोंय राखून दवरपाक जाय. आनी हें नोटिफिकेशन हें वायट आसा तेचो विरोध करता. आनी पर्रीकार म्हणटा की हें गोंयांक लागू जायना. तर लागू जायना जाल्यार तेणी जाता तितले बेगीन पब्लीक हियरींग घेवचें आनी लोकांच्यो मागण्यो आनी लोकांचें सजेशन घेवन ते सेंट्रलाक कळोवचें, जेणे करून आमकां विश्वास दिसतलो की पर्रीकार इज सिरियस अबावट दीस इश्यू. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते.